वेलकम बॅक ऑन माय चॅनल जॅसन मॅक्स. सो म्हाका हे टॉपिकाचेर उलोवपा नासता, पूण हांव भरपूरशे सोशल मिडियाचे सर्क्युलेटेड व्हिडिओ आहा पळय ते पळयता, न्यूजांतल्यानूच पळयता. म्हूण हांव एक टॉपिकाचेर उलयतां. पळय कोणा वायट दिसता या कोणा तेंचे सेंटिमेंट्स हर्ट जाता जाल्यार आय एम सॉरी, पयलूच सांगता. पळय हो म्हाजो पॉयंट ऑफ व्यू आहा आनी हांव म्हणना की हांवूच रायट आसा या हांवूच कितें म्हणटा तो सगळे जाणकार आसा. हांव बेजीक सायन्सूय बीन मानता, देवाकूय बीन मानता आनी हांव एक हिंदू आसा. तरी पूण हांव लॉर्ड जिजस क्रिस्ताक भरपूर मानता, कित्याक तेणी आपली लायफ लोकां खातीर वगडयली आनी लोकां खातीर तेणी आपल्यान इतले त्रास घेतले. इवन तेका कुरिजार सुद्दां मारलो गेलो. हें हांवें बाय पर्सनली अशें न्ही वाचलां तशें न्ही, इट वॉज एक्चुअल हॅपन वॉट एवर दीस. म्हणजे भरपूर भायर देशांत जाल्लेले तेजो इश त्या देशांत जाल्लेले. इवन तेजें नांव सुद्दां म्हाका इतलें रिकॉल जायना. सो हांव ते पळय वेलिंगरान एक स्टेटमेंट केलो DNA टेस्ट वॉट एवर थिंग्स. तेका दिसलें डावटफूल क्वेश्चन मार्क येयले तेका मागीर जे आसतलो की ती कूड आहा पळय ती तेजी न्ही, सेंट फ्रांसीस झेवियर या कोणाची म्हणजे तेंचो जे तेंकां मानता पळय तेका तेजी असो तेणी डावट केलो पळय. आनी तेजेर लोक RSS हिंदू हें ते रिलेट केले. हांव तुमकां सांगता आनी BJP रिलेट केले. तुमकां सांगता गोंयांत जी BJP आहा पळय म्हाकाय बाय पर्सनली आवडना. कित्याक CM सावंत कितें चोरयो करता त्यो बाय पर्सनली म्हाका खबर आसा. सो म्हाका तेका जस्टिफाय करपाचें ना, पूण लोक हे डायवर्ट जाता पळय जे बारीक बारीक इशू आहा, जे हांगा भुतानी इन्फ्रा जाले, जुवारीचो लँड स्कॅम जाले, भरपूरशे स्कॅम्स जे रिवील जाले तेजेर आमी फायट करपाचें. इवन ते टिचर्सांनी असॉल्ट केले एक चेडवाक, ते हॉस्पिटलान आसा हॉस्पिटलायज जाल्ले तेजेर बीन रिएक्ट करपाचें. म्हणून आमी रिएक्ट केजेर करता हे BM कम्युनल हार्मोनी जे डिस्टर्ब करता तेजेर रिएक्ट करता. सो म्हाका जस्टिफिकेशन अशें न्ही, हांवें जें वाचलां तेजेर सांगता. पळय म्हाका सेंट फ्रांसीस झेवियराचें कांयच खबर ना. हांव आशिल्लो त्या सायडीन दिवाडे ते रावला हांव भरपूर वर्सां हॉस्टेलान आयलो दिवार आयलँडार. सो हांवें लोकांचें आयकल्लेलें ह्या क्रिस्तांवांचें आयकल्लेल्यो गोश्टी सांगता तुमकां. तेंच्या मिसा हेका तेका सांगता पळय तेंच्यांनी तेंकां तेका मारलो, तेंचें कितें बरें जालें हें तें जालें अशें तेंच्यांनी मारलें चिंतलें हें जालेंय बीन अशें. म्हाका तें एक्चुअल कांय खबर ना, पूण कशें सांगता पळय क्रिश्चन लोक गोंयांत कशें आसा क्रिश्चन लोकांक इंग्लीश हें तें कळटा आनी तुमकां खबर आहा इंग्लीश जेका कळटा ते शिक्षणान इंग्लीश मिडियम शिक्षणान तेजें शिक्षण बरें जाता. सो तेंकां जॉबूय बरें मेळटा. तेंकां लँड कशें आसा पोर्तुगीज आशिल्ले तेन्ना तेंकां एक प्रॉपर जागो हे ते तेंच्या नांवार जाल्लेले डॉक्युमेंटेड जाल्लेले. इवन तेंचो पोर्तुगीज पासपोर्ट आहा, भरपूरशे भायर कामां आसा. सो लोकांक कितें दिसता तेंचें सक्सेस रिलेटेड टू सेंट फ्रांसीस झेवियर अशें दिसता. आनी म्हाका एक्चुअल खबर ना तेणी ते फॉलो करता तेका तेजें तेणी कितें बरें केलां आसतलें हे वॉट एवर थिंग्स हें म्हाका कांय खबर ना. हांव एक हिंदू आसा. सो हांव एक क्वेश्चन मार्क म्हाका एक क्वेश्चन मार्क येता म्हणून हांव विचारता. पळय तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की जे ओल्ड गोवा चर्च आहा ओल्ड चर्च आहा पळय ते एक हिंदू टेंपल आशिल्लें आनी तेजें प्रूफ थंयच आसा. भरपूरश्यो मुर्त्यो आसा हिंदू टेंपल्साच्यो महादेवा टेंपल म्हणटा ते मुर्त्यो आसा. भरपूरशे आर्कोलॉजिकल एविडन्स आसा. पळय पोर्तुगीजांनी डिस्ट्रॉय केले हांवूय मानता, पूण ते जाग्यार एक चर्च बांदली गेली पोर्तुगीजांनी बांदली, तेणी बांदूना. त्या जाग्यार तेका हाडून दवरता. सो सोशल हार्मोनी डिस्टर्ब जावपाचें थंयच स्टार्ट जालें. पळय तेका तुमी रिस्पेक्ट करता वॉट एवर थिंग्स रिस्पेक्ट करता जाल्यार तेका एक म्हाका अशें दिसता जे जाग्यार तो जल्मलेलो त्या जाग्यार तेका तेजी कूड ती दवरलेली या ती कितें म्हणटा ती तेजी बॉडी हें तें दवरलेली जाल्यार थंय तेका चड रिस्पेक्ट मेळटालो. तेका अशें कोण कमेंट हें तें करपा नाशिल्लें. कित्याक हांगा अशें आसा इंडियेन ईस्ट इंडिया आसा पळय थंय भरपूरशे हिंदू आसा आनी कदम्स हेजे पयलीं रूल केल्लेले आसा. इवन शिवाजी महाराज जो महाराष्ट्रान भरपूर मानलेलो वयता. इवन गोंयांत सुद्दां येयलेलो चेडो संभाजी हे मानलेले आसा. सो गोंयानूय हिंदू आहा भरपूर फोंडा सायड हिंदू आसा भरपूर गोंयांत भरपूर हिंदू आसा अशें म्हणना हांव. आनी सगळेच हिंदू भायले अशें न्ही. इन शॉर्ट सांगता तुमी क्रिस्तांव जे चिंतता पळय म्हाजे फ्रेंड क्रिस्तांव आसा पूण तुमी चिंतता पळय रिलेट करता कितें ती हिंदू आसता ते हेट करता म्हणून क्रिस्तांव जाल्यार तशें ना. हांव तरी बाय पर्सनली म्हाजें सांगता हांव सगळ्यांक पळयता आसतना एक मनीस म्हणून पळयता. मागीर तुजो धर्म येता, मागीर तुजो कलर येता, मागीर तुजो कास्ट येता, वॉट एवर थिंग्स तुजी भाशा येता म्हाका लागना. हांव एक हिंदू धर्मान भरपूर मानपी मनीस आहा. हांवें भगवद्गीता वाचल्या, हांवें थोडे ग्रंथाज वाचले, वेदास वाचले. म्हाजो देव केन्नाच सांगिना खंयचो जीव आसा ताका डिसरिस्पेक्ट कर म्हणून कित्याक तें तेणी क्रिएट केलें. सो हांव हे हितून चिंतता. सो म्हाका सगळे देव एकूचशे दिसता.
पूण लायक तुमकां कशें आसा एक फॉलोवर आसा पळय तुमकां हेवूय खबर आसा हिस्ट्रीन हें आसा सेंट फ्रांसीस झेवियर आहा पळय तो सगळ्यात कितें म्हणटा तो असो मनीस आयलो की सगळ्यात चड लोकांक तेणी कन्वर्ट केल्लेलो मिशनरी म्हणटा कितें म्हणटा पळय ताका कन्वर्सेशन म्हणजे एक धर्मांतल्यान दुसऱ्या धर्मान हें करपी त्या लोकांक समजोवपी आनी सांगपी हें तें हो आशिल्लो हें हिस्ट्रीनूय आसा आनी हें हांव म्हाजें तें सांगना भरपूरशा बुक्सांनी बरयलां इवन लायक विकिपिडिया म्हणटा पळय तेजेरूय आसा आतां विकिपिडिया खंयच्यान रेफर करता तें म्हाका खबर ना पूण आसा प्रूफ आसा इवन ओल्ड लिटरेचर आसा बुक्स आहा हिस्ट्री आहा तेजेर आसा हें तुमी फोटींग मानूंक शकना हां पळय जें वेलिंगकरान उलयलें तें हांवूय म्हणटा रॉंग म्हणून कित्याक जर ताका पळय मायट बी ताका खबर आसलें लिटरेचर थोडें तेणी वाचलां बीन आसतलें पूण तेणी तेजेर डायरेक्ट पॉयंट केले एक सेंटिमेंटल लोक एक कोणा मानता पळय ताका लायक तेणी टच करपा या वॉट एवर थिंग्स अननेसेसरी इनवॉल्वमेंट केलें पळय हें रॉंग आशिल्लें हें हांवूय मानता पूण तेज्या खातीर आतां लोक जे करता पळय एरेस्ट पळय एरेस्ट केन्ना जाता मनीस जेन्ना क्रायम करता दीस इज नॉट क्रायम तो आपलो पॉयंट ऑफ व्यू दवरता आनी हांव ताका सपोर्टूय करिना हेंवूय सांगता हांव ताका रिस्पेक्ट करता कित्याक आय वॉज दे इन पास्ट RSS हांवें RSSंतल्यान कितें बरें शिकलें धर्माक मनीसपणा रिस्पेक्ट करपाक शिकलें हें हांवें शिकलें संस्कृत हें शिकलें हांवें सो हांव रिस्पेक्ट करता पूण हांव हें म्हणना तुमी हेंवूय मानूं जाय की तेजी जी हिस्ट्री आसा पळय तुमकां मिसा ताका सांगता पळय ती अर्दीच आसा हिस्ट्री लिटरेचर हें जें आसा पळय तुमी शिकलेलें आसा पळय भरपूरशे लॉयर्स हे ते आसा पळय ते तिवूय वाचा हिस्ट्री जे हिस्ट्री तेणी केलें कितें केलें हें तेवूय वाचा जसो तो चायना ते खंयच्या आयलंडार गेलेलो तेणें हार्ट अटॅक येयलो तो लायक 46 एजीचेर की तो हें जालो म्हणजे मरण पावलो तेवूय वाचा फूल हिस्ट्री वाचा फूल नॉलेज घेया आनी मागीर उलया मागीर एक पॉयंट ऑफ व्यू दवरा हें मानता आनी कोणाक जर वायट दिसलो न्ही म्हाज्या विडियोन आय एम सॉरी फॉर दॅट प्लीज शेअर दीस विडियो एज मच एज यू कॅन एंड थँक्यू फॉर वॉचिंग राधे राधे